नमस्कार, हांव क्रिस्टोफर लोबो, क्रिस्बेन म्युझिक. क्रिस्बेन म्युझिक फाटल्या 5 वर्सांतावन कोंकणी पदां आनी व्हिडिओ रचून कोंकणी भास आनी संस्कृती जिवाळ उरोवंक आपल्या तांकी प्रमाणे सेवा दिवन आसा. कोंकणी भास जिवाळ उरोवंक जाय तर आमी ती उलोवंक जाय, गावंक जाय. नाटक, सिनेमा आनी हेर कोंकणी सांस्कृतीक कार्यावळी सराग चलोवंक जाय. आमच्या काजारां सोबणांनी कोंकणी पदां गावंक जाय. कोंकणी भाशेंत काजारांक जोगती म्हणली थोडींच पदां आसात आनी भोव थोडींच जाणां ती काजारांत प्ले करतात. ह्या दिशेन क्रिस्बेन म्युझिकान एक धाकटें मॅट काडला. कोंकणी पदांक काजारांनी प्ले करूंक उत्तेजन दिवच्या खातीर एक स्पर्धो आसा करूंक येवजिला. ह्या खातीर क्रिस्बेन म्युझिक सर्व कोंकणी पदां घडणारांक आनी निर्मापकांक क्रिस्बेना संगी कोलॅबरेट करूंक क्रिस्बेनाक संपर्क करूंक उलो दिता. ही पदां हॉलाक प्रवेश करतना, फर्स्ट वॉल्स, साडू न्हेसून प्रवेश करतना, ओपसून दितना गावचे तसली आसूंक जाय. पदांचे रायट्स एंट्री दाखल करतल्या लागीं आसूंक जाय. हेरांची पदां दाखल करूंक अवकाश ना. पदां मंगळुरी मुळाची आसूंक जाय. रेजिस्टर करतना एका पदा फाटल्यान ₹1000 फारीक करूंक आसतले. अशें आयिल्ल्या एंट्री प्रमाणे पयल्यान पयलें क्रिस्बेन म्युझिकांतावन काजारांत वापरच्या कोंकणी पदांची पट्टी तयार जातली आनी सर्व काजारी जोड्यांक, डीजेक आनी बँडांक ह्या पदांची पट्टी फायज करतले. डीजे आनी बँडांतावन ह्या बाबतीन मोठो सहकार आशेता. नोव्हेंबर 14 पर्यंत पदां दाखल करूंक अवकाश आसा. 15 तारखेर पदांची पट्टी फायज करतले. हाच्या उपरांत कोणी नवी काजाराची पदां घडूंक मन करतात तर तांणी घडयेता आनी घडल्या उपरांत आमकां तांणी संपर्क करचो. त्या पदांकी आमी पट्टे मेळोवन स्पर्धांत भाग घेवंक अवकाश दितले. पदांची पट्टी कळयल्ल्या तुर्तान स्पर्धो सुरू जाता. काजार जावच्या जोड्यांनी कनिष्ठ एक आनी गरिष्ठ कितलीं पदां आपल्या काजाराक वापरूंक अवकाश आसा. पदां गायतना व्हिडिओ काडून जाता तितल्या बेगीन एडिट करून क्रिस्बेनाक ईमेला मुखांतर फारीक करूंक जाय. रेजिस्टर करतना एका पदा फाटल्यान ₹1000 फारीक करूंक आसतले. क्रिस्बेन हो व्हिडिओ पदाच्या ओनराक फारीक करतलो. पदाच्या ओनरान तांच्या युट्यूब चॅनलाचेर व्हिडिओ अपलोड करून ताचो लिंक क्रिस्बेनाक फारीक करचो. क्रिस्बेन तो लिंक काजारी जोड्याक फारीक करतलो. काजारी जोड्यान आपल्या इश्टांक हो व्हिडिओ लायक करून सांगचो. स्पर्धो नोव्हेंबर 30, 2026 पर्यंत चलतलो. तेदोळ पर्यंत व्हिडिओ लायक करूंक अवकाश आसतलो. नोव्हेंबर 2025 तावन नोव्हेंबर 2026 पर्यंत काजार जावच्या जोड्यांक ह्या स्पर्धांत भाग घेवंक अवकाश आसा. डिसेंबर 2026 चड लायक मेळिल्ल्या काजारी जोड्याक क्रिस्बेन जोड्यांक 2026 बिरुद मेळटले आनी नगद इनाम ₹30,000 मेळटले. व्हिडिओंत पद गायिल्ल्या बँडाक वा डीजेक ₹30,000 मेळटले. पदाच्या ओनराक ₹5,000 इनाम मेळटले. स्पर्धांत ₹1,000 एंट्री फी दवरल्या. जमो जाल्ले पयशे इनामाच्या टोटलाक मिकवाल्यार ते सगळे भुरग्यांच्या चॅरिटीक दितले. अशें संस्कृतीची ग्रेसकाय करतना गरजेवंताच्या गरजेक पावचे बरें काम आमी करतले. तर घडाय कित्याक तुर्तान पदांच्या रायटफुल ओनर्सांनी क्रिस्बेनाक संपर्क करूंक आनी आपली पदां रेजिस्टर करूंक आमी उलो दिता. देव बरें करूं. कोंकणीचें बरें जावं.